नमस्कार, हांव शाबुनीफ कोयलो तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। मायनाच्यो खोणी भाड्याक दिवंक मुखार वचत आसलेल्या डायरेक्टर ऑफ मायन्स आनी जिओलॉजी खात्यान मायनाच्यो खोणी भाड्याक घेतलेल्या 88 जाणांक नोटीस धाडल्या। हे नोटिशेंत खात्यान तांकां फुडल्या म्हयन्यांत जूनाचे 6 पर्यंत मायनाचे खोणीवेली सगळीं मिशिनां आनी हेर वस्तू काडूंक जागो खाली करूंक सांगला। ही नोटीस मिनरल कन्सेशन रुलाच्या 12 भागा खाल दिल्ली। मायन काडून भाड्याक घेतलेलो जागो एका म्हयन्या भितर खाली करूंक सांगला ते मायनाच्या कंपनीचेर बरेंच व्हडलें थापट आसा। बीजेपी सरकारान मायनाचो धंदो परत सुरू करूंक उतर दिलोलें, पूण हो सरकार मायनाची पावणी करूंक फाटीं सरतना दिसता। सारकीच बेसारमाय केली देखून जुवारी तो स्फोटाचो उपसेक जालो, अशें फॅक्टरीज आनी बॉयलर्स मंत्री नीलकांत हलनकरान सांगलें। कामदारांक गॅस वेल्डिंग कित्याक करूंक दिलें असो ताणें प्रश्न विचारलो। तांचेर नदर दवरपी कोणूच नासलो देखून तो उपसेक जातलो म्हूण तांकां खबर नासली, अशें ताणें सांगलें। त्या जाग्यार हाजीर आसूंक जाय आसलोले इजनेर त्या वेळार नासले, नदर दवरूंक सुपरवायझरूय नासलो। तांचे आड आमी उपाय घेतल्या अशें नीलकांतान सांगलें। आपणाचेर मुद्दम फार काडटात अशें मायकल लोबो म्हणटा ताचेरूय तो उलयलो। फुडें आयकात। काल जाण मेल्या पळय तो ते आसलो पळय टँक आसलो तो गॅसीचो टँक आसलो आनी वास्तवीक जे मॉनिटर करूंक जाय ते सायट इंजिनियर मेंटेनन्स इंजिनियर हे थंय आसले ती एक गोश्ट जाली। दुसरी जे तेंच्यांनी जे एजन्सीक दिले त्या एजन्सीन हे भायले बेश्टे स्टाफ काम करपी हाडटाले, पूण तेंच्यांनी कितें केलें की रुटीन वर्काक म्हणजे जेन्ना सतत मॅन्युअली येना त्या टायमार तेंच्यांनी गॅस वेल्डिंग वापरलें, पूण तें कळना की गॅस वेल्डिंग जें अलाव तेंच्यांनी कशें केलें। जेन्ना गॅसीचो खंयच्या हेजो हें आहा टँक आहा थंय गॅस वेल्डिंग वापरलें, ऑब्वियसली तें उजो पेट्टलो। त्या कामगारांक म्हाका दिसता खबर ना की गॅस वापरूंक जायना म्हणून, आनी जे सुपरविजन आसलें ते कंपनीचे कम्प्लीट निग्लिजन्स आसलें। सो त्या खातीरूच तो हें जालें, कित्याक सुपरविजन नासलें, मेंटेनन्स ते कोणी इन्चार्ज आसले नासले म्हणूनच एक घटना घडली। पूण तेजी दखल आमी डिपार्टमेंट घेता आनी कायद्या प्रमाणे जे कितें तेंचेर एक्शन घेवचें त्या प्रमाणे एक्शन घेतले। म्हणून जर तेजे कडेन एक 4-2-10 प्रॉपर्टी आहा आनी खंयची तरी एक एकादी तेजे नदरेन येता ती ते खरें आसूं शकता खोटें आसूं शकता, पूण इन्क्वायरी केल्या शिवाय आमी कांय उलोवंक शकना। जेन्ना तूं करीत गेलो तर तुजे ते सरकाराची आसा ती ते चडच्या माध्यमांत पयशे कशे घेवप, तुजे कडेन जी प्रॉपर्टी ती तुजी ट्रान्सफर करून घेतला। तर म्हाज्या म्हायती प्रमाणे ती सेल्डीक जाली 2016 कन्वर्शन जालें 18 तो मिनिस्टर आसतालो। सो खंय तरी तथ्य आसतलें, सरकार आसूं डिपार्टमेंट आसूं खंय तरी 1-2% खंय तरी स्मोक केलें जाल्यार तें तेंच्यांनी दखल घेतलो आसतली। तेजेर आमी तो जेन्ना तेजेर घातलें तेन्ना ताका उलोवपाचें सहजीकच तेणें उलोवचेंच पडटा, उलयतालो। पूण तथ्य जेन्ना जालें गव्हर्मेंट इन्क्वायरी एजन्सी आहा ती करतली तेन्ना खरें। प्रकाश कडेकर फॉर हेरल्ड टीव्ही। सस्पेंड केलेल्या ओडीपीचो
नियाळ घेवपाची पयली जमात बेरेस्तारा दीस जाली. मुखेल टावन प्लॅनर जेम्स मॅथ्यू हो समितीचो मुखेली आसा. बेरेस्तारा दीस जालोली जमात फकत मुळावो नियाळ घेवंक केली. आमी आयचे जमातींत एक विशाळ नदर मारूंक भासाभास केल्या. ओडीपी विशीं अदीक खोलायेन जमात फुडल्या म्हयन्यांत जातली अशें चीफ टावन प्लॅनर राजेश जे नायकान सांगलें. Today was our first meeting of the review committee, which has been specially constituted to review and examine three ODPs, which are Kalangut Kalandolim, finally approved, Arpara Barra Nagwa, finally approved ODP, and Morunga ODP. So now this is the first time which has got representative of architect, engineers institution, ITPI, IIA, CIA, all these representatives were there today in present. And we have broadly discussed what should be our way forward to go into these aspects of reviewing and examining. With that, PDAs are required now to give some more data or place before this committee on which basis the further scrutiny will be done by this committee. So as of now, it was just broad basis we have discussed all ODPs. What was the process of preparation of ODPs? What were the government directions issued to the PDA? To what extent they have complied with all directions and how this plan prepared, etc. This is all broadly to discuss. Now, detailed analysis will be placed before by all concerned PDAs before the next meeting to deliberate on them further. Devendra Kankar for Herald TV. हेराल्ड आनी हेराल्ड टीव्हीन भिकाऱ्यांक लागून पणजे शाराचें नांव कशें पिड्यार जाता ताचेर उजवाड घालतोच आनी ते विशीं पणजेचे महापालिकेन भासाभास करतोच दुसऱ्याच दिसा बुधवारा रातीं पणजेचे पुलिसेन भिकाऱ्यांचेर उपाय घेवंक सुरू केले. भिकारी आसतात ते दिसाचे धंदेकार आनी रातचे भिकारी आसतात अशें महापालिकेचो आदलो मुखेली उदय मडकयकारान म्हणलोलें. बेरेस्तारा दीस शारांत फाटलीं साबार वर्सां भोंवडेकारांक वस्तू विकतात तींच दिसलीं. म्हापशां आनी बेतीं अशे वेगवेगळ्या जाग्यांचेर थावन वस्तू विकूंक आयलोलीं मात कॅमेरा फुडल्यांत रावोन आसतना धांवूंक लागलीं. तुम्ही आता पयलींचे म्हणटा अशें कोण न्यू येवन हांगर कितें हे बी करता ते अशें करता अशें तुमकां दिसता? ते सात जाली म्हणटा आमकां जाल्लें बाबा घरा म्हाज्यान जायना म्हाका सारकें दोळ्यांनी दिसना आनी कांय ना. तो पालेकरूय जाणा सगळे तुज्या मुन्सिपाल्टीन आहा तितके आमकां हो खाता बाबा त्या तुका सांगताले तुका ही जाणटी पयली तूं खंयचे ड्रग्स आनी फराक सांगता म्हाका परमाना अशें म्हणटा की तुमी खंय जे दिसाचे आहा ते कपडे असले विकता टुरिस्टांक आनी रातचे तांकां ड्रग्स विकता म्हणून. सो तेजेर कितें तुमकां म्हणपाचें? केन्ना ना आमी बाबा इतली वर्सां जालीं 50-60 वर्सां आमी पुर्तुगेज टायमाक लागून आहा म्हणलें केन्नाच तें गेल्लें ना. आमी पोटाक लागून करता हें घेवन भोंवता आनी कांय ना. ओके, म्युन्सिपाल्टी तुमचे कडेन कितें हप्तो बी व्हरपाक येता तशें कितें आहा? ना म्युन्सिपाल्टी आमचे कडेन कसलो हप्तो घेयना कांय करिना. केन्ना येयले जाल्यार ओडटा तेंची ड्युटी ते करतले न्ही रे बाबा. मागीर तुमी आतां कितलीं वर्सां जालीं हांगा विकता? जाला ना पुर्तुगेज टायमाक लागून म्हाजो आई बाबा आसलो सगळीं शॉपां लागतालीं. हय आतां सगळीं शॉपां लागतालीं आमची म्युन्सिपाल्टीन बी येयली आनी काडलें कितें करतलें हें घेवन भोंवचें पडटा. बाबा आमी जाणटी तुका 60-70 वर्सांची मनशां तुका ड्रग्स विकतली रे तें कोणाक जाय रे बाबा. आमी भीक मागतली खातली तें नाका. अशें आरोप जाता की तुमचेर की तुमी दिसाचे हे असले बी हे कपडे बी विकता आनी रातचे तुमी ड्रग्स विकता म्हणून तेजेर कितें तुमचें? ना आमी तशें कांय काम करिना आनी आमी हे पोटा खातीर आमी भोंवता आमी भुरगीं पोसता न्हू म्हणून आमकां कितें करचें पडटा. कितलीं वर्सां जालीं तुमी हे? म्हाका जालीं 35 वर्सां म्हाका. हय आनी हांगासरूच आतां वेपार करता अशें येता. म्युन्सिपाल्टी कितें तुमचे कडेन? येता वयता आमकां अशें तेजी ड्युटी ते करता पण आमकां इतले त्रास करिना. इतले येता तें काम आसता तें करून मी मागीर वयता. मागीर ही आपली पोट भरली 12 सुमार येयली 5 गेली घरा ती 5-5:30 म्हणटा त्रास ना. ही रातची सगळी फुलां पोनां बी न्हिदतात ह्या न्याया ते सगळे चोरयो करप मागीर कोणाचे विला बांदलेल्या खंय लोकांची गाडयांची
पुलीस कितें करतले तांकां ड्युटी एवढे तेवढे घालता कोणाक सोदूंक पावना न्हू. हाँ क्या हुआ मालूम नहीं भाग क्यों रहे हो भाग क्यों रहे हो गोंयांत कोविड-19 केशी वाडत वेतात देखून परिस्थितीचो नियाळ घेवंक जाणारांची समितीन एप्रिलाचे जमात घेतलोली. वैजांनी आदीं दिलोले म्हायती प्रमाणे कोविडाच्या चवथ्या ल्हाराक भिवपाची गरज ना, पूण डॉक्टर शिवानंद बांडेकर सांगता त्या प्रमाणे कोविडाचें चवथें ल्हार गोंयांत जुनाच्या शेवटाक येवंक शकता. पावसाच्या दिसांनी चालती थंडी वाडत आसता देखून थंडेच्यो आनी कोविडाच्यो खुणा एक सारक्योच आसून कोणीच्यो खुणा थंडेच्यो आनी कोणीच्यो कोविडाच्यो ते सांगूंक अडचण जातली म्हूण डॉक्टर बांडेकरान सांगलें. As per the statistics presented by the epidemiologist, as of now, there is no fear in state of Goa about COVID fourth wave. But it is always good to be prepared for this fourth wave because, as you know, it has been predicted that fourth wave will come somewhere in month of June or towards the end of June. And during this meeting, we had also seen that positivity was little more when we used to get daily 2 or 3 cases. But during those days, we had about 9 to 10 positive cases. So that was the reason that we had a expert committee meeting, and the health secretary took a stock of the whole situation in the state of Goa. It is difficult to say, but what happens in June is that Goa almost every June we have a heavy monsoon, and during monsoon this ILR and the SARI cases, they keep increasing. So the common cold is seen during month of June, and those patients could be confusing presentations with COVID illness. So we have to keep our guards on alert so that we don't miss anything and then we get a lot of cases. But Dr. Thalkar is saying there is no need for any worry because if you won't hurt treat Goa on June. We individual opinion is also, I'm not saying that his opinion is wrong, but what is that is his feeling. But as of now, we cannot say that we will not get the fourth wave. He is also right that if you don't get, it is better. What is the necessary precaution for a small child? Any vaccine is coming for them? No, the children's vaccination is already started. Above? Yeah, all below this also started. Below 6 also started. Yeah, Started already? it started. From where? Health services, you will have to confirm with Dr. Borkar. Devendra Kankar for Herald TV. गाडयांक पार्किंग करूंक फावो तितलो जागो ना देखून येरादारी खातें भाड्याक मोटरां आनी मोटरसायकली दिवपाची लायसनां दितात तीं उणी करतली म्हूण येरादारी मंत्री मवीन गुडिनोन सांगलें. फाटले 8 म्हयने एकूय नवें लायसन्स दिवंक ना अशें ताणें सांगलें. आतां फुडें वचून 50 मोटरसायकलींक लायसन्स दितात थंय फकत 10 मोटरसायकलींक लायसन्स दितले. भाड्याक मोटरसायकली दितात आनी चलयतना ॲप वापरतात ताका लागून खूब अपसेक जाता अशें ताणें सांगलें. वास्कोच्या बस स्टँडाचें काम हातांत घेवन
ते जाता तितले बेगीन सोंपयतले म्हूण ताणें सांगलें. There was a suggestion yesterday when all the ministers met not to give more permits for cars because there are too many cars on the road. There is no parking. They come and park in anybody's neighborhood, blocking people from even coming out of the house. You see what is happening in and around the airport. They park all over near the joggers park. People can't come out of their houses. This situation cannot be allowed beyond a certain point. I will be reviewing the whole thing. But as far as two-wheelers are concerned, it is another big problem. Taxis, two-wheeler taxis, what are there? Rent a cab, what is there? I think it is another big problem which is developing because they were just given without application of mind. I want to inform you, last 8 months I have not cleared a single new license and I am not going to clear. Even those who are having more than 50 bikes each person, when they come for renewal, I ensure they get only maximum 20. At the moment, I am trying to make it 10, but there is a lot of resistance. Because what happens is, we have to keep our roads safe. हे बायकार बसता सुशेगाद वयता टुरिस्ट तांकां बाबड्यांक खबर ना फाटल्यान GPS घेवन बसता लेफ्ट घे म्हणटा लेफ्ट घे एक्चुअली घेवपा जाय रायट त्या GPSाचेर लेफ्ट येता ते केन्ना फीड केल्ले डेटा आनी तितून देव जाणा आनी मागीर तो रायट मारतकच फाटल्यान बाम करून हाडून कोण मारता दॅट्स हाव देर हॅव बीन मॅक्सिमम फॅटेलिटीज. Do we want to welcome tourists and one side kill them on the roads by no steps being taken by us? That's why I'm going to totally restrict this to two-wheeler, rent a bike. I'm going to bring down the numbers so that there are less accidents and only in certain places they will be able to fly. People, that KTC bus stand is pending for a long time. It will attain the topmost priority under me. And as such, I had one meeting. I will be having several such meetings so that in reality we have the new bus stand of Vasco seeing the light of the day. Story by Kiran Borkar for Herald TV. कचऱ्याचो इलाज करूंक सगळ्या जाग्यांचेर सुरवात जातोच गोंयांत मातूय कचरो आसचो ना अशें गोंयांत कचऱ्याचो कारबार पळोवपी मंत्री आंतनासियो मोंजरेतान सांगलें. सद्याक त्या विशणाचो वावर सोंसड्यार चालू आसा आनी काकोडा कचऱ्याचो इलाज करपाची रीत मायाच्या शेवटाक चालू जातली. बांयगिणी कचऱ्याचो इलाज करपाची रितीची बांदावळ उबी करूंक टेंडर चालू आसा आनी थारायलेल्या वेळा मदें ते तयार जातलें अशी बाबुशान म्हायती दिली. सालिगांव तितलो वास येनासलो आनी थंय कचऱ्याचो बरो इलाज जाता अशें ताणें सांगलें. Major the part of that area. Basically garbage will be taken care of. See, I am telling you how government is here to see that Goa basically becomes a garbage free state. So as these plants come up, the garbage problems are basically being solved. Even Margaon work is going on. I think because today also the MD had briefed me on the Margaon. I think some shades and also to be put. I said just to keep Mr. Vijay said this also in loop. Actually, whatever from their side of it, whatever is to be done, whatever they have promised that their side of the bargain should be kept. So, how many years it could take to be a garbage-free Goa? I will see to it at least within before my tenure ends that Goa will be a garbage-free. That it is garbage, see, wet garbage, dry garbage, all we are trying to solve all this issue. Well, medical waste are there, then there are electronic waste, So all plants are basically some are set up, some are basically in a process of getting. But when you say garbage, at least some solutions to garbage. Sorry? At least some solutions to garbage, you mean to say? No. See, having these plants itself is a solution to the garbage. Okay. So many, basically now if you go to see many, but most important thing, it is on the panchayats also, it is important from the panchayat part of it. That even if you to send garbage to a plant and all, you got to segregate the garbage. Because the plant is not going to receive any garbage which is not been segregated. So the important and you got to educate the people on the garbage.
In the villages and all, you don't have much of the problem, but more in the cities. But cities, afterwards, what happened? You cannot blame the cities because people from the villages itself come to the city. Garbage is not created in the city. Garbage is created by the people who come to the city. No, Khobro, I'll be going for inspection actually on 11th. But on yesterday I was talking to our PWD minister also, because he's in his constituency. And he was telling me they are starting on a trial basis basically on 10th. But I think the formal inauguration all will be carried out somewhere at the end of the month. By then it will be ready. Sir, in bargaining plan? Bargaining work is in progress. I told you, some tender thing is going on. The final tender should come up. We are going to see as far as all these plants whichever are supposed to come up will all come up in that within the stipulated time. सर सालिगावचो प्लांट हा पळय थंय बरेच स्टीम. म्हापशा मोरोड हांगासर रिझीम प्लाझा बिल्डिंगांतलीं 4 दुकानां फोडून चोरलीं. फोडलोल्या आनी चोरलोल्या ह्या दुकानां मदें एक बँकूय आसा. गुन्यांवकारांक वेगवेगळ्या ऑफिसांतले 3 मोबायल फोन आनी आर लेडी ऑफ मिलाग्रीस कॉपरेटीव बँकांतले 25,000 रुपया चोरले अशें म्हणटात. म्हापशाचे पुलिशेन पंचनामा केलो. फुडली चवकशी चालू आसा. देवी लायराची फामाद जात्रा बिचोली शिरगांव जावपाची आसा. लायराय संस्थेन हे गोंयचें भोव पुर्विल्लें आनी गोंयचें चड फामाद देवूळ. हजारांनी भावार्थी उत्पोती घालून जात्रेक हाजीर जावन लायराय देवीक पांयां पडटात. परंपरे प्रमाणे हेमकोणांतल्यान म्हणजे पवित्र उज्याच्या कळशांत वेल्यान 2 चालू वेतात. ताका लागून ही जात्रा फामाद आसा. आतां तुमकां सांगपाचें म्हणजे जात्रेचो पयलो दिवस कसो सुरू जाता तो सांगता. जात्रेच्या पहाटेक आमी सर्वसादारण जो आतां जी आमी मुर्ती देवळान जो कलश आसा त्या कलशान तिर्स आसता. ते तिर्स आमी सकाळीं पुजा करतात आनी ते तिर्स सगळे काडटात भायर आनी ते तिर्स भायर काडल्या नंतर ते जे तिर्स आसा ते सबंद गांवान वाडटात. ह्या तिर्साचो आदर येदो मोठो आसा की प्रत्येकाच्या घराकडे जर सकाळी तुम्ही संग वचून पळयलें जर जायत जाल्यार प्रत्येकाच्या घरान एक पाठ रांगोळी आनी ताजेर आयदन एक दवरलेलें आसता. मागीर पेलो आसो चंबू आसो कितें आसो तर तातूंत हे आमी जे जोशी आसा भटजी ते सगळे जाण थंय वचून तांकां ते तिर्स दिता प्रत्येकाच्या घरान. आनी प्रत्येकांतलो घरांतलो जो प्रमुख आसा तो आपल्या घरान जे तांचे मेंबर्स आसात किंवा तांच्या घरा कडेन कोण नातेवाईक कोण आयिल्ले आसात तांकां सगळ्यांक ते तिर्स दिता आनी थोडे घरान फापुडटा. ताजो अर्थ असो की हे प्रत्येकान केल्या कारणान सबंद गांवाची आनी जे गांवान आयिल्ले आसात तांची सगळ्यांची शुद्धी जाली. आतां धोंड म्हणजे कितें आसा, धोंड हे कोण जबरदस्ती कोणाक करिना. धोंड म्हटल्या नंतर तांच्या प्रेरणेन ते जातात. काही लोकांची आंगवण आसता, म्हाजें अमूक काम जालें की आपूण तुजो चाकड जाता किंवा अनेक जी कितें सुखादुखां आसात ते आपले कामना मनोकामना पूर्ण जाली की आपूण एखादो धोंड जाता अशें मानयतात. काही लोक पारंपारीक म्हणजे आमच्या घरान आज आसा ताजे फुडलें व्रत आमी चलोवचें, आपल्या आज्याचें आसूं बापायचें आसूं अशेंय म्हणून धोंड जातात. म्हणून धोंड कोण जातात त्याच्या विशयी कांय ना. जाका प्रेरणा आसा आनी जाका ती देवी बद्दल भक्ती आसा आदर आसा आनी आमच्या घराण्यान एक कोण तरी धोंड आसतो ही जी प्रेरणा आसा ती प्रेरणा घेवन ते धोंड जातात. भोला पुंडली गवर्दे हार विठ्ठल पार्वती पते हर हर महादेव सीताकांत स्मरणम जय जय राम श्री गुरुदेव दत्त श्री लेराई माता की जय.
तुम्ही आता सुमार 1 म्हयनो व्रत करता, तुम्ही कसो करता आनी कितें करता ताच्या बद्दल आमकां मातशी म्हायती दिवं शकता? व्रत म्हणजे कितें की आमी शिवराक रावता सगळ्यान नॉन वेज बी कांय खायना, म्हणजे लायक ताती चिकन तसलें कांय खायना, सामकें व्रत नुस्तें बिस्तें आजून ताका कांय खायना अशें खूब वर्सां जालीं आमकां अशें. तुम्ही कितली वर्सां जाली म्हटलें? म्हाका आतां धोंड जाल्यार कांय न्हू म्हटल्यार 22 वर्सां जालीं ह्या वर्सा 22 वर्सां जालीं अशें. आनी तुमचें व्रत जें आसा तें 5 दीस आसा तें तुमी कशें पाळटा? पायटा म्हणजे कितें आहा जी च्याव आमी आहा पळय च्याव जेवण तें आमी घरात कडेन रांदता, म्हणजे शिरगांवान जे लोक आसा पळय ते घरात कडेन आपूण रांदता च्याव बीन हें जेवण अशें कळना. आनी तें सामकें म्हणजे ल्हान आमी हें करपाचें च्याव बीन करपाचें आनी घेवपाची च्याव अशें, म्हणजे एकामेकाक तें ना आमी त्या टायमार अशें. जी अंदू जात्रा जाता पळय ती सगळ्यांक बरेपणान जावपाक जाय अशें बरे भशेन सगळ्यांकशी अशें. आनी भितूर म्हाजें खूब हें आहा की जात्रा सायबणीची बरे भशेन करून घेवपाची लयराईन आमचें. हांव ही राणवी आयया तिजे कडेन हांव सद्दी जात्रेक येता जात्रा केन्ना चुकयली जाल्यार ती म्हाका तापयना, ती म्हणटा अशें तूं विचारलो सोडून घाल. फुडल्या फावटी येयलो हांव तिजे कडेन बरो थेयता कितें थेयता. हे फावटी हांवें बरो थेयला आनी बरो थेवन कळे घालून तिका हें केलें, तिका मनयलें आई गेल्या वर्साचो तुजो बरो हांवें हाडून थेयला. हांव माडेल ह्या स्थळान आतां कमीत 13-14 वर्सां जालीं धोंड जेयता. 2 वर्सां कोविडाक लागून आमकां जेवंक मेळोंक ना हांगासर देवळान, आमी घरात कडेन जेयताले तेन्ना ह्या वर्सा 2 वर्सांनी आतां परत आमी सगळे आमचे धोंड एकठांय येयल्या. एकदम चडान चड खोशी भोगता आनी देवाचे लयराईच्या हितून होमखणानसून धांवपाक सारकी उमेदीन आहा सगळे आमचे धोंडगण. आनी आमचे देवीन अशीच कृपा दवरून हे कोरोनाचें संकट आमचें निवारण करचें अशें देवी कडेन मागता. पुंडलीक वरदे हर विठ्ठल पार्वती पते हर हर महादेव सीताकांत स्मरणम जय जय राम श्री गुरुदेव दत्त श्रीदेवी लहराई माता की जय. Video journalist Sachin Gavas for Herald TV. आयच्या खबरां पत्रांत इतलेंच. हेराल्ड TV खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदियोस.